कीर्तन 41 पिडेस्तांचे मागणे. दुबळ्या धाकट्यांचे गरजेक पावता तो मनीस करीन सुभागी. ताच्या आकांताच्या वेळार सरीसपोर ताका निवारता. सरीसपोर ताका राखता आनी सांबाळता. संवसारांत ताका सूख संतोष दिता. दुस्मनाच्या घासाक सामटोवंक ताका दिनाका. तो पिडेन पडून हांतुळणार आसतना सरीसपोर ताका आदार दिता. ताचे पिडेंतलो काडून तूं ताका भलायकी दिताय. हांवें म्हणलें, सरीसपोरा म्हजी दया कर, म्हाका बरो कर, कित्याक हांवें तुजे विरोध पाताक केलां. म्हजे दुस्मान म्हजे विशीं वायट उलयतात. तो केन्ना मरतलो आनी ताचें नांव नापैस जातलें. कोण एकलो म्हाका भेट दिवंक येत जाल्यार तो उलयता ती उतरां पोकळ. ताच्या काळजांत आसा विकाटाय. तो भायर सरता आनी खबरो करता. म्हजे दुस्मान सांगाता मेळोन म्हजे विशीं गुणगुणतात. म्हजेर आयिल्ले कश्ट म्हाका फावो म्हूण ते सांगतात. एक मारेकार पिडा ताचेर आयला. एक फावटी हांतुळणाक लागुल्लो तो परतून उठचो ना. जाचेर हांव पातयेवन आसलो, जाणें म्हजो उंडो केल्लो, तो म्हजो इश्ट लेगून म्हजेर आपली खोट उबारता. पूण तूं सर्वेस्परा म्हजी दया कर. म्हाका उबो कर आनी तांकां फावो तें हांव फारीक करतलों. म्हजो दुस्मान म्हजेर जैत व्हरिना जाय जाल्यार तूं म्हजो मोग करताय म्हूण हांव जाणा जातलों. म्हज्या प्रामाणीकपणाक लागून तूं म्हाका सांबाळताय आनी ससनाक तुजे समोर म्हाका दवरताय. सदैव जावं सरीसपोर इस्रायेलाचो देव ससनाच्या ससनाक. आमेन, आमेन.